सगळ्यांनीच ह्या विशयाचेर उलयला, सो हांव ते सगळ्या पॉयंट्सांनी वचना. आनी आज सगळ्यांनीच जशें म्हणलां, सर्वे करप ही खूब इम्पॉर्टंट. आतां संकल्पांनी म्हणलें, आनी ही सर्वे करून एम्पॅनलमेंट करून प्रत्येक तालुका वायज सपोज आमी एक वेवस्थीत एजन्सी बसयली जाल्यारूच म्हाका दिसता ही जी घरां आसा ही बांदपाक पावतली. नाल्यार सेकंड इन्स्टॉलमेंट जातकूच तो तिसरो इन्स्टॉलमेंट व्हरपाक येत ना, सेकंड इन्स्टॉलमेंट व्हरपाक येत ना, आनी तो फस्टूच इन्स्टॉलमेंटान आपलें काम करून काडटा. ते कितें काडटा ताजेर कांय हें ना, पूण सो त्या खातीर ही एजन्सी सपोज यूज केली जाल्यार म्हाका चड बरें. हांव तुमचेच एग्जाम्पल एक क्लब करपाची ही सगळ्यो स्कीम ह्यो विथ द गव्हर्मेंट क्लब करपाची कित्याक गरज आसा. सगळ्यांनी जशें संकल्पान सांगलें, तुमी आमकां दाखोवन दिलां, आमकां सगळ्यांक तुमी इनवॉल्व केलें. आमी बी त्या सगळ्या कामान खोरी उबारली आनी कितें केलें सगळ्यांक उबारलें. आनी इतलो सुंदर उपक्रम आशिल्लो की आमकांय दिसता की आमच्याय कॉन्स्टिट्युएन्सीन असो जावचो म्हणून. तो जाता की ना, शक्य आसा की ना, इज अ डिफरंट थिंग. पूण तो तुमी क्लब केलो सपोज, एका बरोबर क्लब केलो आमच्या गव्हर्मेंटा बरोबर, जाल्यार ताचे बेनिफीट आमी चड बऱ्या हातून दिवपाक शकता. नाजाल्यार पडते सगळे घराक पयशे दिवन पसून पत्रे मागपाक मागीर आमचेच कडेन येतात पडते. सो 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 तें तातूंत हें जायना, जें सारकें जायना, गणीत बसना सारकें. सो त्या खातीर सर्वे करप आनी एम्पॅनलमेंट करप खूब गरजेचें. तुम्ही पळयतात GNH.